नमस्कार. आयज आमच्या मुखार एक साहित्यीक, एक सूत्रसंचालक आणि एक गायक बसला. तांचें नाव टिचर सुप्रिया नायक. टिचर, तुमकां हांव येवकार दिता. टिचर, तुमकां हांव एक पयलो प्रश्न विचारता. टिचर, तुमकां भुरगेपणांतल्यान कसली आवड आशिल्ली? म्हाका भुरगेपणांतल्यान म्हणजे म्हाका सगळें सांस्कृतीक जें आसा पळय, नृत्य म्हण किंवा गायन म्हण किंवा वादन म्हण, ह्यो गोश्टी म्हाका खूब आवडटाल्यो. आनीक म्हणजे इस्कॉलान सुद्दां आसतना खुबश्यो गोश्टी आसा पळय न्ही, टिचर म्हाका खूब प्रोत्साहन दिताले. तर एक बारीकसो अनुभव सांगता. जेन्ना हांव SSC आशिल्लें तेन्ना अखील गोवा एकांकिका स्पर्धा आशिल्ली आनी त्या स्पर्धेंत थोड्या टिचरांचो विरोध आशिल्लो की ना ताणें शिकपाकूय बरें आशिल्लें म्हणजे ताणें अभ्यास करचो, हांगा वचप ना. थोडे टिचर आशिल्ले ना ते शिकतले बी आनी ताणें करुनी एक्टींग अशें म्हणून आशिल्लें. आनी हांव तें एक्टींग गेलें स्पर्धा ओल्ड गोवा आशिल्ली आनी थंय म्हाका बेस्ट एक्टर थंय म्हाका प्रायज मेळ्ळें. आनी त्या दिसांतल्यान म्हणजे म्हाका म्हणजे कळ्ळें कितें तरी म्हाजे भितर आसा की हळू हळू सगळें गुणाक वाव मेळत गेलो. टिचर, ल्हानपणांत सावन तुमकां कोणें प्रोत्साहन दिलें? ल्हान आसतना म्हणजे टिचरच आसा म्हाका पयलो हाचो भितर मेन भाग आसा, ताणें म्हाका प्रोत्साहन केलें. आनी जेन्ना म्हाजें वाचन आसा पळय न्ही, त्या वाचनाक म्हाजे फाटल्यान ताजे फाटल्यान म्हाजो बापूय, तो खूब वाचन करतालो आनी ताका लागून हांव पळयत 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 न्ही म्हजी वाचनाची खूब गोडी वाडली आनी हांव वाचन मात खूब केलें तेन्नाच्यान म्हणजे भुरगेपणा सावन. टिचर, शिक्षक पेशांत तुमी आसतना विद्यार्थ्यां कडेन तुमचें नातें कशें? म्हणजे एक म्हणजे हांव म्हणटा ते म्हजे गोल्डन मुवमेंट्स आशिल्ले म्हज्या लायफान, की इतले बरें म्हजें नातें आशिल्लें की हांव सदांच भुरग्यांक म्हणजे भुरगीं म्हाका येवन सांगतालीं कितें खंयचे जर कितें प्रॉब्लेम आसले जाल्यार सगळीं येवन म्हाका सांगतालीं अशें जालां तशें जालां. मागीर हांव तांकां सांगतालें कितें तेंच्या घरान फॅमिली प्रॉब्लेम आसले तेयी भुरगीं म्हाजे कडेन डिस्कस करतालीं. तांकां गायड करपा आसलें जाल्यारूय हांव तांकां गायड करतालें. आनी म्हणजे खूब म्हणजे आय वील नेवर फॉरगेट दॅट रिलेशन इन माय लायफ. तें बरें आशिल्लें. टिचर, तुमचें हालींच अंतरंग हें पुस्तक प्रकाशीत जालां. त्या पुस्तकाच्या बाबतींत तुमी कितें सांगपाक शकता? अंतरंग म्हळ्यार खरेंच म्हज्या काळजांतलें तरंग. कारण जेन्ना जेन्ना हांव समाजान वावरता, जेन्ना जेन्ना हांव समाजान कितें गोश्टी बऱ्यो पळयता किंवा अनुभवता किंवा म्हाका वायट दिसता किंवा खूब बरें दिसता, तो थोडे थोडे विशय हांवें म्हाज्या लेखणेंतल्यान हांवें बरोवपाचो प्रयत्न केलो आनी त्योच गोश्टी हांवें अंतरंगांतल्यान ह्यो वाचकां मुखार हाडल्या. टिचर, तुमी वेगळ्यो वेगळ्यो सुवातींनी भोंवतात आनी तांचें रसभरीत वर्णन करतात. तुमी साहित्यीक कृतींतल्यान सादर करतात त्या अणभवा विशीं तुमी कितें सांगतलीं? हांव जेन्ना म्हणजे अशें खूब भोंवता न्ही तेन्ना म्हाका इतलें भोंवप हें म्हाजें खूब आवडटा. भोंवपाक म्हाका खूब आवडटा. खूब खूब वेगळ्यो वेगळ्यो प्लेसी एक्सप्लोर करपाक म्हाका आवडटा. आनी जेन्ना हालींच म्हणजे हालींचोच अनुभव सांगता, जेन्ना हांव जपान टुराक गेलें आनी हांवें खुबश्यो थंय गोश्टी पळयल्यो न्ही, तेन्ना म्हाज्यान तें रावपा जायना जालें की आय शूड एक्सप्रेस इट. आनी म्हणजे म्हाजी बरोबरची जी आसा किंवा आमचे कोणाक लागींची आसा तांकां त्यो सांगच्यो अशें म्हाका जालें कित्याक खूब गोश्टी बऱ्यो आशिल्ल्यो जपानाक. आनी म्हणून हांव तें जेन्ना हांव खंयी भोंवून येता तेन्ना हांव रोखडेंच तें म्हजे उतरावळींतल्यान तें हांव एक्सप्रेस करता आनी लोकां मेरेन पावयता. कित्याक म्हाजे लेख सगळे खुबशे आर्टिकल्स हातूंत येतात. दैनीक तरूण भारत, आतां लोकमतांतल्यान येवपा लागला जपानाचो लेख. अश्यो खुबश्यो गोश्टी हांव लोकां मेरेन पावोवपाचो प्रयत्न करता. जें बरें आसा तें पावयता इतलेंच. टिचर, तुमी ह्या वर्साची सम्राट क्लबाची अध्यक्ष. सो तुमची मुखावेली येवजण कितें? हांव सम्राट क्लबाचो अध्यक्ष आनी एक बरें व्हडलें ऑर्गनायजेशन एक गोंयचें तेतून भितर एक वावरप आनी एक तेजे अध्यक्ष जावप हें खरेंच एक मोटें म्हणजे एक बरें प्रेस्टिजियस अशें म्हाका आसा. खुबश्यो गोश्टी करपाच्यो आसा मनान आनी चड करून आमचो सम्राट क्लब जो आसा पळय न्ही, तो शहरांतल्या गांवगिऱ्या वाठारांनी गांवा कडेन ताका व्हरपाचो म्हाजो प्रयत्न आसा. आनी खूब बरे बरे म्हणजे सर्ती बरे बरे उपक्रम दवरपाचे खूब आसा. म्हणजे जाय तशे उपक्रम येतले आनी बरोबरची सम्राट सदस्य आसा तेजे सगळ्याच्या कॉपरेशनान फुडें वचपाचो प्रयत्न आसा. टिचर, आतांच्या विद्यार्थ्यांचें वाचन खूब कमी जालां, ताच्या विशीं तुमी कितें सांगपाक शकता? आतांच्या भुरग्यांचें वाचन खूब कमी जालां हेजें कारण म्हणजे मोबायल. आनी म्हाका एकूच वायट दिसता, हांवूय म्हाज्या विद्यार्थ्यां कडेन खूबदां उलयतालें कितें म्हणून की तुमी मोबायल हो वापरतात पूण तो पॉजिटिवली वापरना. म्हळ्यार कशें कितें तरी एक पळप दीसभर तातूंत रावलीं रिलां पळयलीं आनी कितें पळयलें नाका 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 आशिल्लीं तुमी पळयता. पूण तेंच जर तातूंत भितर इन्फॉर्मेटिवूय खूब आसता, मोबायला भितर खूब इन्फॉर्मेटीव आसता, तें तुमी कित्याक वाचता? तुमकां जर एक प्रश्न पडटा टिचर तें फॉर्म भरपाची तारीख जाली तें आनी कितें जालें तें अशें कितें
ते विचारचे परस मोबायल तुमकां इतलो रेडी हातात आसा, एक बटन म्हणल्यार तुमकां सगळें मेळटा न्ही, इन्फॉर्मेशन येता तें वाचा. एटलिस्ट तुमी पेपर वाचना जाल्यार जाता, पूण तुमचे कडेन जे गॅजेट आसा मोबायल तें वाचा अशें हांव सदांच भुरग्यांक सांगतालें आनी आतां तुकाय बी हांव तेंच सांगता. टिचर तुमच्या ह्या पुराय प्रवासात तुमच्या घरच्यांचो वांटो कितें? म्हाज्या घरच्यांचो वांटो 100%. सगळ्यांत म्हणजे म्हजे घरकार जे आसा ते म्हाका 100% प्रोत्साहन दितात. पूण तेय बाबतींत तेय बी भायर ते बरे क्रिटिसायजरय आसात. म्हाजें जें कितें चुकता ते म्हाका घरा कडेन सांगतात, तुजें बाये हें चुकलां, तूं हें उलोवपाक चुकलें, तूं हें करपाक चुकलें अशें म्हणून सांगता. म्हणजे म्हाका घरांतल्या घराकूय प्रोत्साहन मेळटा आनी सुदारणाय म्हजे भितर जाता. टिचर तुमी सूत्रसंचालन करता उदो सांगिल्ल्या भशेन तुमचो आवाज खूब मधूर आसा. सूत्रसंचालनाची आवड तुमच्या भितर कशी आयली? हांव न्ही म्हणजे म्हाका वाचनाची आवड ही आशिल्ली. जशें हांव फुडें आयलें म्हणजे तेन्ना न्ही म्हाका थोडी साहित्यीक खूब म्हणजे इतली आवड जाली की बरे बरे लेखक हांवें खूब वाचले. म्हणजे रणजीत देसाई म्हण, शिवाजी सावंत म्हण किंवा वि स खांडेकर म्हण अशे खूब ग पु काळे म्हण म्हणजे खूब बरे बरे लेखक हांव हायर सेकंडरी आशिल्ली तर बरीं बरीं पुस्तकां आशिल्लीं ते हांव वाचत गेलें. वाचता आनी म्हाका सहज बरोवपाक जावपाक लागलें. बरयता न्ही मागीर म्हाका बरें वाचपाक येवपाक लागलें. आनी तातूंतल्यान न्ही मागीर म्हाका दिसलें की हांवें कितें तरी करचें म्हणजे लोकां मुखार सूत्रसंचालन करचें. आनी दुसरी गोश्ट न्ही म्हाका अध्यात्माची थोडी आवड आसा. म्हणटकीर जेन्ना हांव अभंग आयकतालें, जेन्ना भक्तीगीत किंवा अध्यात्मीक खंयचें ऑर्गनायजेशन किंवा चिन्मय मिशन म्हण किंवा रविशंकराचें मिशन थंय हांव जेन्ना कितें आयकतालें तेन्ना म्हाका खूब बरें दिसतालें. आनी मागीर ते हळू हांव तसली गोश्टी म्हणजे ते अध्यात्मीक कितें वाचन करपाक लागलें आनी कितें करपाक लागलें आनी ताका लागून म्हाका एक स्फूर्ती मेळपाक लागली. आनी ते खातीर म्हाका तरी आतां अशें दिसता की सूत्रसंचालन करता आसतना हें वाचन आसात पूण त्या बरोबर काही अध्यात्मीक गोश्टी, काही आमचे ट्रेडिशनल गोश्टी, आमचे रिती रिवाज ह्योय बी ताका खूब हातभार लायता. आनी ताका लागून म्हाका दिसता की तें बरें जावं येता. टिचर तुमी आतां साहित्यीक गायन ह्या हातून आसात त्या शास्त्रीय गायनात सो आमच्या पिळगे सारक्या भुरग्यांक तुमी कितें सांगपाक शकतात? सगळ्यांत पयलीं म्हणल्यार जें शास्त्रीय म्हणजे आसा शास्त्रीय गायन कितें वादन जें आसा तें खरेंच म्हणजे कठीण विशय. आनी त्या खातीर आतांची भुरगीं शास्त्रीय गायन करपाक वता, वाजोवपाक वता पूण अमूक एक टप्प्याचेर ते सोडून दिता. तशें करचें न्ही. तें जर तुमकां तातूंत भितर करियर करपाक जाता कितें शिकपाक जाय जाल्यार तें तुमी चालू दवरून मनांतल्यान एज अ पॅशन म्हणून तुमी तें करपाक जाय. जाल्यारच तुमी त्या फिल्डान फुडें पावतलीं. अर्दें शिकून अर्दें न्हू जाल्यार तातूंत फुडें पावना. आयज आमच्या मुखार आशिल्ली टिचर सुप्रिया नायक. टिचर तुमकां मना काळजांतल्यान तुमकां देव बरें करून म्हणून देव बरें करून देव बरें करून सगळ्यांक तुमी आमचो आयची मुलाखत आयकली म्हणून देव बरें. आनी ह्या इल्लेशा आयदाक म्हाजी मुलाखत घेतली आनी तेजी मुलाखत घेवपाची जी तरा आशिल्ली ती खूब सुंदर आशिल्ली. त्या खातीर आयज तुका हांव खूब देव बरें करून म्हणटा आनी तुमकां सगळ्यांक देव बरें करून. देव बरें.